Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Because of such mercenaries who are purchasable commodities, the Congress party unfortunately has reached its nadir. And I do hope, for the sake of opposition unity and for the sake of democracy, that Congress survives. That Congress survives. I am not there to finish Congress. Congress मुक्त भारत प्रोजेक्टाचो हांव पार्टनर ना, ते दुसरे कोण आसतले. आमकां दिसता की लोकशाही जर उरूंक जाय जाल्यार ओपोजिशन म्हणटा तें ऑपोजिशनाक बळ आसपाक जाय, ओपोजिशन घट आसूंक जाय. आनी ताजे खातीर काँग्रेसीची जी अवस्था जाता ती पळोवन म्हाकाय वायट दिसता. एक टायमार हांवूय काँग्रेसमॅन, हांव युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो, पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसलो आनी म्हजोय बी पॉलिटिकल बर्थ तसो काँग्रेस पार्टींतल्यान जाल्लो आहा. आज जे तांची सारकी जी दैना जाल्या हें पळोवन म्हाकाय दुख्ख जालां. आमकां दिसता की जे ह्या गोंयकार विरोधी सरकाराचे अगेन्स्ट लोक आसात आनी सगळ्यांनी एक जावपाक जाय. सगळेच कोळशाचे अगेन्स्ट आहात, सगळेच सेपरेट सेपरेट काडटात. अरे, सगळेच तर कोळशाचे अगेन्स्ट आहात, सगळे एक कित्याक जायना? आनी जो focus of unity of opposing forces जे जाय हें गोंयांत आज ना आनी युनिफाईंग फॅक्टरूय ना. हाजे खातीर म्हाका अशें दिसता की ओपोजिशन युनिटी ही चड गरजेची आनी ओपोजिशन युनिटी जावपा खातीर कोणा कडेन जर कॉम्प्रोमायज करचो पडटा जाल्यार आमी करपाक तयार आसा. पूण कोता बीजेपी कोतान हो गोंयकार विरोधी बीजेपी सरकार प्रमोद सावंताचो घरा धाडपाक आमी कितेंय कॉम्प्रोमायज करूंक तयार आसा.